पयले सुवातेर वेल क्लिनिंगाचो कॉन्सेप्ट आमी विसरपाक जायना. क्लिनींग जें आमी केल्लें, कारण प्रत्येक गोंयकार विहिरीचो जो वेल म्हणटा आमी बांय म्हणटा कोंकणीन, तो बांयचो महत्व प्रत्येक गोंयकार जाणा, ग्रामीण भागांतले लोक जाणा. तशेंच आमी आतां कुडचडे ही सेमी अर्बन अशी आमची एरिया जी सगळी आसा, पूण हातूंत भितर सुद्दां आमचे काही गांव आसा, त्या गांवांनी खुबश्यो बांयो आसा. आनी आमी म्हणटा हर घर जल, हर घर नल, आनी गोवा इज द फर्स्ट स्टेट टू अचीव दॅट टार्गेट. पूण नळ आसलो ही बरी गजाल, पूण ताचे भितर आमी लास्ट टायम हांवें म्हणलें जी आमची बांय आसता ताका आमी खंय तरी निग्लेक्ट करून उपकारना. कारण बांय हो एक नॅचरल सोर्स उदकाचो, आनी जे नॅचरल सोर्स जे ऑलरेडी आमचे कडेन आसा ते आमी जपून दवरप हो आमचो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. एक रिस्पॉन्सिबल नागरीक हो एक रिस्पॉन्सिबल सोशल वर्कर म्हणून म्हाजे तकलेन अशें जायिल्लें की ह्यो ज्यो बांयो आसा कुडचड्या वयल्यो त्यो खंय तरी बरे कंडिशनान उरच्यो म्हणून आमी हो उपक्रम हातीन घेतिल्लो. आमकां खुबशे लोकांनी इनिशियली म्हाका एक दोन लोकांनी सांगिल्ल्यो की आपले मातशे बांय निवळ करून दी म्हणून. दॅट वॉज लॉंग बॅक, पूण तेन्ना हांवें चिंतिल्लें की एक दोन करून कितें फायदो आसा. करता जाल्यार आमी आख्खी कुडचडेची जितली बांयो आसा त्यो करपाक जाय. सो तेजे खातीर हो आमी उपक्रम आमी सुरवात केल्लो. जवळ जवळ 184 म्हणजे 184 बांयो आमी फाटले एक म्हयन्या भितर आमी सगल्यो क्लीन करून निवळ म्हणजे पंपींग करून वॉटर एक्स्ट्रॅक्ट करून उदक सगळें भायर काडून जे आल्गे आसता, जे कुसलेली पानां बांयक पडटा, जेंचे कवर नासता ती पानां बांयक पडून कुसता. आनी एक बरे कंडिशनान थोडी बांयो नाशिल्ल्यो, पूण त्यो सगल्यो आमी निवळ करून. आनी सेकंड थिंग कितें जाता, लोक बांयच्या उदकांनी झाडांक उदक घालता. आतां आमी निवळ उदक पिवपाक सोदता. एक झाड सुद्दां एक आमी म्हणटा की इट इज अ लिव्हिंग ऑर्गॅनिजम, म्हणजे आमी जिवंत हें तेका जीव आसता झाडाक, कारण तें वाडटा. सो झाडांक सुद्दां जेन्ना उदक मेळटा तें निवळ उदक मेळचें होय एक उद्देश आशिल्लो. तेजे नंतर आमचो एंटायर प्रोसेस आशिल्लो. तातूंत भितर आमी ह्यो सगळ्यो क्लिनींग, तातूंत भितर आतां मेन म्हणल्यार सगळ्यांचे जे यूज करता तांकां एक क्लीन वॉटर मेळ्ळें आमकां सगळ्यांक, ज्या हितून आमकां हेल्थ आमचें बरें उरता. नाजाल्यार खुबशे स्कीन डिजीज जाता, कोणाक टायफॉयड जाता, कोणाक डायरिया जाता, जे उदक कंज्यूम करता, कारण खूब तेंप उरिल्ले कारणान तितूंत भितर मॉस जाता बांयचें उदक आशिल्ले कारणान. सो हें टायम टू टायम क्लीन करप हें अत्यंत गरजेचें आशिल्लें. ताजे खातीर आमी हो उपक्रम हाडिल्लो. आमचो प्रयत्न आसतलो वर्सान वर्स बांय क्लीन करपाच्यो. फुडल्या वर्साकय बीन पावसाचे पयलीं हो आमचो उपक्रम आमी चालू दवरतले, कारण हें एक वर्स करून कांय अर्थ ना. कारण हो जें उदक संवर्धन म्हणटा, जे बांयचें संवर्धन म्हणटा, हें करपाची अत्यंत गरज आसा. आमी टोटल 184 बांय क्लियर केल्यो, आनी त्यो दोन ज्यो आशिल्ल्यो पळय त्यो हांव एकट्यागेर गेल्लो थंय. तेन्ना हांव बेश्टोच ते बांयक पळोवपाक गेल्लो. तो हांवें म्हणलें बांयक कासव बीन आहा रे, कारण हांव बांयक पळोवपाक गेल्लो. तेन्ना म्हाका तें बांय मातशी बरे कंडिशनान दिसूना. सो मागीर तीच म्हणपा लागली म्हाका, आमची एकटी आसलेली जाणटेली, ती म्हणपा लागली बाबा तूंच क्लीन करून घे, ती आमकां आनी कोण मेळना. सो तेजे खातीर तिजे कडल्यान तें मोटिवेशन मेळ्ळें, तिजे कडल्यान ती एक सुरवात मेळ्ळी. एक जाणटे बायलेन तें म्हणलें, आनी थंयच्यान ते आयज 184 बांयो आमी निवळ करपाक शकले. त्यो बांय म्हणटा आमी, ओल्ड बांय ज्यो आसा त्यो निवळ करप आनी नॅचरल उदक खंय तरी झाडां घालपाक. आनी इमर्जन्सी जेन्ना नळ वयता, लायट वयता, उदक ना, किंवा जेन्ना आमी प्रोजेक्टाक केन्ना प्रॉब्लेम जाता तेन्ना एक दोन दीस जर उदक ना जाल्यार ते बांयचें उदक कशें पिवपाक जाय हें खंय तरी लक्षांत घेवन रोंदोस एसा इनिशिएटीव एक बरो प्रोग्राम आनी बरो उपक्रम जो आसा तो केल्लो आसा. जवळ जवळ 185 सुमार बांय ज्यो आसा, ज्यो 10 वर्सांनी बंद पडल्यो, सगळ्यो क्लीन केल्ले आसा. हो उपक्रम तुमचे मेरेन पावपाक आनीक स्वताक रोंदोस येता ह्या सगळ्या उपक्रमा बद्दल कितें सांगता तें पळयात. द वॉयस फॉर गोंय. The voice for Goy.